वोट मारून ताका भरगच्च मतान विजय करपाची गरज आसा. कित्याक आयज अपक्षाची तुमी पळयताले अपक्ष आयज सगळे शायन जाल्ले आहा आनी अपक्षा कडेन गव्हर्मेंटाची चावी आसता. जर आमी जिताक समज जीत आमचो जिखान दिलो जाल्यार आमकां मांद्र्या मतदारसंघात मिनिस्ट्री मेळटली आनी बऱ्यांतली बरी मिनिस्ट्री मेळटली आनी जेणे करून ताका 3 वर्सांचो चान्स आहा. जर 3 वर्सांनी तेणी काम करूंक ना जाल्यार फुडें इलेक्शन आसतलें. ताका तुमकां लोकांक आयज तुमी आमदाराक जे विचारता तशेंच तुमकां विचारपाक रायट आसतलो बाबा तूं हे 3 वर्सां कांयच काम करूं ना फुडें आनी आमचे कडेन येवं नाका. सो हांव कितें म्हणटा तो यूथ आहा तेणी कश्ट करून तो वोट घालूला. ताका खबर आहा जेणी ताका खबर आहा लोकांचे भायल्या लोकांचें काम कशें कश्ट करता कितें तेजे ताका कशें हेल्प करपाचें ताका खबर आहा आनी कश्ट करून जो वोट घालता ताका खबर आसता लोकांची हाय कितें आसता लोकांक कितें जाय लोकांची कितें आपूण हेल्प करूंक शकता. सो येणाऱ्या काळात जीत आरोलकराक 23 तारखेक मेणवातीक मत मारून तुमी ताका जिखून दिवपाची गरज आहा. लायटीचे प्रॉब्लेम चड करून पावसान गरमेन प्रत्येक फावटी लायट वयता. गरमेच्या दिसांनी तर जायते लोकांक त्रास करता. तिसरें जावन आसा आमच्या हॉस्पिटलांनी आमी कितकेय फावटी गेल्यो केन्नाय कितें जालें जाल्यार हॉस्पिटलांसून आमकां 5 हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलांसून आमकां डायरेक्ट बांबोळे धाडटा. कसलो एक रिपोर्ट करतले आमी जाल्यार आमकां 8 दिसांनी या म्हणटा तारीख घेवची पडटा. आनी दुसरें म्हणजे हांगासर आमकां आयज आयकोन येयला की ह्या मागे आमी भोंवता आमची बारोकरा बरोबर तेन्ना लोक म्हणटा की बायलांक तेणी विकती घेतल्या. आमकां विकती घेवंक ना आमी सहकुशेन भायर सरल्या. विकती घेवपाक आमी कोण अशी बायलां न्ही. आनी एक विकती घेता म्हणटा न्हू म्हाका दिसता तेणेन जायते वटी बायलांक भोंवल्या तेन्ना तेणी विकती घेतल्या आसतली. आनी एक म्हणजे तो दुसरें म्हणजे ते म्हणटात कितें आमचे 1,500 आहा पळय ते बायलांचे बंद जातले म्हणटा. 1,500 बंद जातले पळय ते ह्या 10 वर्सांक दिता. फाटल्या वर्सांनी बायलांनी आमकां बायलां आमची कितें उपाशी आसली कोण तांकां पोशी नासलो तेन्ना कित्याक कोणी पयशे दिले ना. आनी आयज म्हणटा तो 1,500 बंद जातलो. 1,500 जरी तर बायलांचे बंद जाले जाल्यार बायलां आमची भियेना कित्याक ती आपल्या पांयाचेर उबी आहात. आदल्या वर्सांनी बायलां आपले कश्ट करतालीं कोणाचे तरी मेरेर वयतालीं आनी आयज बायलांक धमक्यो पडटा की तुमचे 1,500 बंद जातले म्हणून. 1,500 बंद जालोय जाल्यार आमी भियेना. आनी आयज म्हणटा ही उदरगत आयज आमचो भाई जीत आरोलकर ही उदरगत आमकां करून दितलो. आमचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. घरान वचोन तेंचे जे प्रश्न आहात प्रॉब्लेम्स आहात ते आयकून घेतले आनी ते आयकूनूच आमी आमचो मॅनिफेस्टो तयार केल्लो आसा. सो ह्यो जो मॅनिफेस्टो आमी आयज इलेक्शनाक केला तो आमी तुमच्या सांगण्याचेर केला. तुमी जे प्रश्न मांडलेत आनी ते विशय कशे सोडयतले ते सुद्दां आमी तुमकां सांगतले आनी अवश्य ते प्रॉब्लमूय सोडयतले. मॅनिफेस्टोचेर आमचो सगळ्यांत व्हडलो विशय प्रश्न येता तो मांद्रे मतदारसंघात तो बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट. आतां देवेंद्र सरान सांगला तशें सरकारी नोकऱ्यो कितले दिवप प्रश्न हो व्हडलो आसा. सरकारी नोकऱ्यो कितले दिवप नो डावट आमदार जाले पावरारूय येयले जाल्यार जे सरकारी नोकऱ्यो मेळटात जे मेळोंक जाय तितले मेळटले. सो ताका मोठेपण आनी मिरोवन सांगपाची गरज ना. आनी म्हाका अशें दिसता की जेन्ना हांव तुमचे कडेन आतां इलेक्शनला रावला आनी मतां मागता जाल्यार म्हाका फटींगपणान तुमची मतां नाका. हांव सत्य कितें आहा तें सांगून म्हाका तुमकां जर पडटा जाल्यार तुमी म्हाका मतां दियात. कित्याक हांवें जर फाल्यां सकाळीं तुमच्या गांवांत हांगासर येवन तुमकां सांगलें तुमकां हांगासर एक 25-30 जॉब ह्या 2 म्हयन्यांक दिता तें शक्य ना. सरकार जेन्ना सरकारा कडल्यान नोकरी आवट जातात सरकारी नोकरी आवट जातात तेन्ना थोड्या प्रमाणान जातात आनी ते मेळटातूच. फाल्यां सकाळीं आमदार जाले पावरार येयले तेणी ते नोकऱ्यो मेळटातूच ना अशें ना. पूण आमकां तुमी सांगा म्हाका आमकां गरज आहा तेचेर कॉन्सन्ट्रेट करप ओ बाकी दुसरे भुरगे आमचे बेकार उरले आनी तांकां जॉब मेळचे ना तेचेर कॉन्सन्ट्रेट करप. ह्यो प्रश्न येता. उदाहरण तुमकां इतलें दिता जर समज एका डिपार्टमेंटांतल्यान जर समज नोकऱ्यो आवट जाल्यो आनी मांद्रे मतदारसंघात 10 नोकऱ्यो दिल्यो फाल्यां सकाळीं आमकां 10 नोकऱ्यो दिल्यो आनी 100 भुरगे जर पास जाले एग्जाम फूल टेस्ट रिटर्न व्हरून सगळे 100 भुरगे पास जाले जाल्यार ते 100 भुरग्यांतल्यान फक्त आमी 10 जाणांक कोणाक दिवं शकतात 100 भुरग्यांक दिवं शकचे ना.
तो प्रश्न हांगा उरता की ते 90 भुरग्यांचे कितें करप. फाल्यां सकाळी परत जेन्ना नोकरी आवट जातले तेन्ना काही थोड्या भुरग्यांची वर्सां कंप्लीट जातली, तांकां जॉब मेळोंक शकना. सो आयज आमकां गरज आसा ती 90 भुरगे. उदाहरण दिता तुमकां, तशें हजारांनी भुरगे आसतले, पूण उदाहरणाचेर सांगता तुमकां 90 जर भुरग्यांचे आमी तांकां मेळना नोकऱ्यो जाल्यार आमकां तेंचेर विचार करपाची गरज आसा. आतां आमी ते प्रश्न कसो सोडोवंक शकता. म्हाका खबर ना कित्याक हें जावंक ना तें, पूण म्हाका दिसता तुवें गांवांत इलेक्ट्रॉनीक सिटीक जागो ऑलरेडी एक्वायर केल्लो आहा, फायल प्रोसेसान आहा. जाता तितल्या बेगीन प्रोजेक्टूय स्टार्ट जावंक शकता आसलो आनी 1.5 वर्सांत प्रोजेक्ट कंप्लीट मेजर पोर्शन प्रोजेक्टाचो कंप्लीट जावंक शकता आसलो. आतां म्हाजे म्हायती प्रमाणे जेन्ना हांवें IT मिनिस्टराक विचारलेले जस्ट इन्फॉर्मेशन घेवपा खातीर की बाबा कंपनीज कितले येवंक शकतात थंयसर, तेणें हांगा कमीत कमी 300 कंपनीज येवंक शकतात थंयसर. जॉब क्रिएशन कितले, जॉब क्रिएशन म्हणालो 10,000 जॉब क्रिएट जातले थंयसर. आतां जर 10,000 जॉब क्रिएट जातले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे मतदारसंघात 3-4 हजार सुद्दां दिले जाल्यार व्हडलो प्रश्न सोडोवंक आमचो. म्हाका एक कळना, जेन्ना तुमी एका मनशाक एसेंब्लीन धाडटात आनी आयज 2 वर्सां जातात आनी तो 4 एसेंब्ली सेशन जावन गेले एसेंब्लीन, तेन्ना एकूय वेळा तेणी मिनिस्टराक क्वेश्चन करूंक ना बाबा IT पार्काचो प्रोसेस खंय पावला, ते कित्याक जावंक ना आनी हेका कितलो टायम लागतलो ही तेणी विचारपाची गरज आसली. कित्याक सगळ्यात मेजर इश्यू आहा मांद्रे मतदारसंघात तो बेरोजगारी, आनी तो आमचे कडेन रेडी आसून सुरवात करूंक ना. तो आमचो जे आमचे मॅनिफेस्टोन आमी दिल्ले आसा, जाता तितले बेगीन आमी इलेक्ट जाल्या उपरांत जाता तितले बेगीन आमचे मेजर फोकस ते IT इलेक्ट्रॉनीक सिटीचेर आसतलो, कित्याक आमच्या भुरग्यांक कामाक लावपाक जाय. आतां विशय असो आहा की येदे व्हडले कंपनीज येतले, कंपनीज येयले उपरांत भुरग्यांक एक्सपिरियन्स नासतले, एज्युकेटेड आहात एक्सपिरियन्स ना. ताका लागून हांवें डिस्कशनूय आमचें जाल्लें आहा की थंयसर कंपनीज येतकच तेंचे कडले MOU सायन करून घेवपाची गरज आहा आमकां. 6 म्हयने ट्रेनींग म्हणून आमच्या भुरग्यांक जे सिलेक्ट जातले ट्रेनींग म्हणून थंयसर घालपाक जाय, जेंकां ट्रेनींग प्रॉपर ट्रेनींग मेळटली आनी मागीर त्या कंपनीक जॉयन जातले. हे जाले शिकलेल्या भुरग्यांचे. आतां थोडे कमी शिकलेले भुरगे आहात, तांकां कांय कंपनीनी बऱ्या कंपनीनी कामां मेळची ना. आतां तेंचे कितें करतले, तांकां थोड्यांक 10वी जर पास जावन नासलेले आसा जाल्यार तांकां गव्हर्मेंट सर्विसूय मेळोंक शकना. आमचे कडेन दुसरें म्हटल्यार पोस्टल बेल्ट आहा. आयज पोस्टल बेल्ट कमीत कमी 80% तितले भुरगे कामाक आहात, खंयचे गांवचे कामाक आहात. आमकां गरज आहा तेची डेटा आमचे कडेन अपडेट आसूंक जाय. तितले बाबा एवरी सीजन तुजें स्टार्ट जाता तेन्ना थंयसर भुरगे आहा ते भायले तूं घेताय वा आमचे गांवचे घेतात. म्हाका दिसता सगळेच आसात आमचे भुरगे कामाक वयतात, पूण सगळेच ना, काही भुरगे भायले येतात. तुवें इंडस्ट्रियल इस्टेटीन पळोवंक गेले जाल्यार महाराष्ट्रांतले भुरगे कामाक येतात. हे खंय ना खंय प्रेशर हाडून खंय ना खंय स्टॉप करपाची गरज आहा. कित्याक आमचो जो पर्यंत भुरगे सरकारी नोकऱ्याच्याच फाटल्यान लागतले हेच्या फाटल्यान रावूंक जायना. कित्याक इलेक्ट्रॉनीक सिटीन जेन्ना जॉबाक लागतले तेन्ना म्हाका दिसता सरकारी नोकरेन जो पगार मेळटा तेच्याहून चड पगार आनी बेनिफिट्स मेळटले. सो आमकां जर अनएम्प्लॉयमेंट हे जर काडपाक जाय मांद्रे मतदार जाल्यार आमकां हांगासर जॉब क्रिएशन म्हणटा ते आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाची गरज आहा. ना की आमचे भुरगे भायर वयतले, फॉरेनाक वयतले, एब्रॉड वयतले आनी कामाक लागतले. आवय बापूय हांगा आहा, भुरगीं भायर आसात. हे खंय तरी स्टॉप करपाची गरज आहा. आनी इतलें तुमकां हांव आश्वासन दिना, उतर दिता की जाता तितले बेगीन ह्यो प्रश्न मेजर इश्यू आहा तो सॉल्व करूनच दितलो. आनी म्हाका ताका लागून मागता तुमकां 3 वर्सां ही दिया. ह्या 3 वर्सांक हांव हे दाखोवन दिता की कितें करूंक शकता ते. दुसरो विशय आहा उदकाचो. तुमी सांगला प्रमाणे उदकाचो मेजर प्रॉब्लम आहा. प्रत्येक घरांत गेल्या उपरांत डोर टू डोर करतना महिला म्हणटात की घरां आसताली, बाकीचे दादले मनीस कामाक वयतात, महिला घरान आसल्या कारणान घरांतले प्रॉब्लम फक्त महिला सांगूंक शकतात आमकां. तो प्रत्येक घरान जातात, प्रत्येक घरान म्हाका एकूच प्रश्न केला बाबा उदकाचे कितें. हांवें तांकां प्रश्न केलो बाबा हांव पयले फावट इलेक्शनाक रावला, हेच्या पयलीं कितलेशेच इलेक्शनाक उबे रावलेले, पूण ह्यो प्रश्न मांडूंक ना. तेंकां मांडले. मागीर तेंच्यांनी कितें सांगलें, तेंच्यांनी सांगलें 24 इलेक्ट करून हाडा मतां मारा 24 वरां उदीक मेळटलें. हांवें म्हटलें ही चूक तुमची. कित्याक जेन्ना तुमी तो सांगता तुमकां 24 वरां उदीक दितलो, ते उदीक बाबा तूं कशें दितलो हें एक्सप्लेन करपाची गरज आहा तेणी. आयज इवन हांवें तुमच्या घरा येयलें आनी तुमकां सांगलें ह्यो प्रश्न हांव सोडयतलो, तुमी विचारपाक जाय बाबा ह्यो प्रश्न कसो सोडयतलो, तूं एक्सप्लेन कर.
केला कित्याक तांकां खबर आसा आमची जनता ती भोळी आहा तांकां कितें सांगलेलें पडटा अशें तेंचे तकले ना तुमी दाखोवन दियात तांकां आमी पिशे ना म्हणून एकदां पिशे जाय परत परत न्हू उदकाचो विशय आहा तो आमी पळोवंक गेले जाल्यार आमकां उदीक मेळटा तें चांदेल प्रोजेक्टांतल्यान पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान मेळटा आनी उदीक हे 15 वर्सां पयलीं तो प्रोजेक्ट घातलेलो तेंच्या आमदारान झगडून जेन्ना ते लोकांक थंयसर उदीक मेळना तेन्ना आतां उदीक उदकाचो सोर्स जादा आसल्या कारणान उदीक जास्त मेळ्ळ्या कारणान आख्ख्या पेडणे तालुक्याक सप्लाय जाताले आतां पेडणे तालुक्याक सप्लाय जाताले म्हणून सगळे शांत उगी बसले की उदीक मेळटा आतां 15 वर्सां उपरांत जर आयज पळयलें जाल्यार पेडणे मतदारसंघांत घरां कितलीं जाल्या कमर्शियल एक्टिविटीज कितले जाले कनेक्शनां कितलीं वाडल्यात आनी तेतून 4-5 पटीन मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्यात कित्याक कारण कोस्टल बेल्ट आहा हॉटेल इंडस्ट्रीज आहा घरां वाडल्यात टुरिस्ट कमर्शियल एक्टिविटीज स्टार्ट केले भायले लोकांनी कमर्शियल एक्टिविटीज स्टार्ट केल्यात सो कनेक्शनां उदकाची वाडल्यात आतां जेन्ना उदकाचें थंय प्रोविजन उदीक तांकांच पावना ते कॉन्स्टिट्युन्सीन थंयच्यान उदीक आमकां कशें येतलें हांवें आयकलें की 2-3 वर्सां पयलीं कितें तरी 30 MLD आनी कितें करपाचें प्रोविजन केलां पूण हांव कितें म्हणटा जर उदकाचो विशय प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाल्यार आमकां मांद्रे मतदारसंघात आमचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमचो स्वताचो जायो आनी तेका लागून व्हडलीशी हे गोश्ट ना ही कित्याक आमचे कडेन वॉटर बॉडीज म्हणटा ते हांवें पर्सनली पळयलां कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवतना वॉटर बॉडीज म्हणटा ते वतात त्या गांवांनी आहात जर वॉटर बॉडीज जर वतात त्या गांवांनी आहात जाल्यार आमकां प्रत्येक गांवांत सुद्दां वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट धाकटो घाली जाल्यार गांवचो इशू प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो मांद्रे गांवांत येदो व्हडलो जागो आहा 10-15,000 स्क्वेअर मिटर जागो आहा एका दोंगरार आहा तो गव्हर्मेंटाच्या नांवार आहा आनी ते तळे आहा अजून पर्यंत थंयसर तेचेर कोणी लक्ष दिवंक ना ते जर स्टार्ट केल्यार सरावंडींग 3-4 विलेजीस तरी कवर जातले आमी विचार करता अभ्यास केल्लो आहा हे उदकाचो प्रॉब्लम आहा तो जाता तितले बेगीन हे फेल्युअर म्हाका जावं जाणा म्हाका 3 वर्सां मेळटा आनी ही 3 वर्सां म्हाका परिक्षा कशी म्हाजी जे हांवें सांगलां देवेंद्र सरांनी सांगलां तुकारामांनी सांगलां की जर 3 वर्सांनी हे हांवें प्रश्न सोडूंक ना हो खंय तरी फुडें व्हरोंक ना तुमकां एटलिस्ट स्टार्ट करून फुडें व्हरोंक ना जाल्यार फुडल्या 3 वर्सां परत इलेक्शन येता परत इलेक्शन येयल्या कारणान तुमच्या फुड्यान जर हांव असो येयलो इलेक्शना खातीर जाल्यार म्हाका तुमी धांवडोन जाला हें हांव सांगता कित्याक म्हाका खात्री हांव करून दितलो फक्त तुमचो सपोर्ट जाय म्हाका तुमचो जर सपोर्ट मेळ्ळा जाल्यार हांव अवश्य हें कंप्लीट करता आतां इलेक्शन म्हटलें न्ही सगळे जे आयजूच आयकलें आमी की तुमच्या गांवचो कॅन्डिडेट BJPचो तेणी मिडियाचे स्टेटमेंट दिले की जी युथांक पयशे दिता आनी व्हरता आनी महिलांक पयशे दिता आनी व्हरता ताका खबर ना तो मुर्खपणां इतली उलोवन कशी करता ती कित्याक तो आरोप आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचेरूच करता म्हणजे ताका तुमचेरूच विश्वास ना हे तो सिद्ध करून दिता आनी हांव म्हणटा तुका जर तशें दिसता जाल्यार तूं कित्याक व्हरना तूं इतले पयशे हाडलेले आहात दिल्ली वचून बॅगां भरून हाडल्या मागीर तूं दी मरे वाट मरे जेन्ना आपुलकेन जेन्ना लोक म्हाजे कडेन येतात माये मोगान ही बाबडी सगळी जाणटी सगळी म्हाका आशिर्वाद दितात आनी म्हाज्या वांगडा दीस रात भोंवतात तांकां तूं आरोप करता तेंचेर भुरग्यांचेर बाबडे काम धंदो सोडून ते म्हाका माये मोगान म्हाज्या वांगडा भोंवतात जाल्यार तूं आरोप करता तुवें इतले पयशे हाडले ते कोणाक दवरले भुरग्यांक दवरले तूं काड बाय सारकें वा न्हू आयज तुमी दाखोवन दिया तांकां तुमी दाखोवन दिया जे उलयला न्हू ते तुमी दाखोवन दिवपाची गरज आसा ताका दाखोवन दियात स्वाभिमानी मांद्रेकार कितें ते कित्याक ताका हांव इतलेंच सांगूंक सोदता ताका जर कितें डिफिकल्टी आहा कितें हेल्प जाय आनी कितें हेल्प करपाक जाय जाल्यार अवश्य म्हाका फोन करपाचो नाल्यार तेज्या मनशाक तरी धाडपाचो आमी हेल्प करता आं भुरगे भोंवतात तेज्या वांगडा भोंवतात ते आमचेच भुरगे थोडे फोन करून सांगता बाई मातसो भोंवता गांवांतलो न्हू म्हणटा भोंवता मातशें पयशे वायट सांगता ते म्हाका फोन करून सांगता तेजे म्हणून हेच्या वांगडा रायट आनी लेफ्ट आहात ते म्हाका रातचे 12 एका फोन करतात तुजें पोजिशन बरें आहा वतात थंय ताका गाडी घालतात म्हाका पाटले हे तेचे म्हणून सांगतात म्हाका रातचे पण तुजी परिस्थिती कितें आहा तुज्या गांवांत हांव घेवन भोंवता गांवांत जेन्ना तुजे गांवचे लोक म्हाज्या वांगडा भोंवतात माये मोगान भोंवतात तेजे वयल्यान तेंची चिंतपाचें इलेक्शनाचे रिजल्ट्स कितें जातले ते आता बीजेपी म्हणटा काँग्रेसूय आता अप्रचार आमचे करूंक लागले तो बीजेपी विचारले ते आणि बीजेपी काँग्रेसीक विचारले सध्या तेंचे गठबंधन जाल्ले आहा दोगय जाण वतात ते सांगतात कोस्टल बेल्टात जावं आनी खंयच्या गांवांनी वचून सांगतात
तू बीजेपीक मात मारना मरे, तू काँग्रेसीक मार, चिताक मारू नका इंडिपेंडंट. हे सध्या चालला. काँग्रेस सांगता बीजेपीक मार, बीजेपी सांगता काँग्रेसीक मार. अरे कितें म्हणजे तुम्ही ऑपोजिट रावतात, लोकांक दाखयतात ऑपोजिट तुम्ही पार्टे दोनूय, आणि हांगा म्हणटात तुम्ही एकामेकाक मारा पूण चिताक मारूं नाका. म्हणजे तुमचो भंय कसो पडला तो पळयात तुम्ही. ते तुमकां भियालेत सध्या. आणि ह्यो असो भंय आमी वाडोवपाक जाय. कित्याक हे पार्टी सदांच आतां तेंच्या पार्टीचें कितें कशें दिल्लीच्यान तांकां हायकमांड ऑर्डर दितले, हांगा पणजेच्यान बसतले आनी हांगासर ऑर्डर दितले, आनी मागीर ते लोकांक कितें ते सांगतले. आमचे आमी रावल्यात इंडिपेंडंट म्हटल्यार तुमचे निर्णय तुमी घेतले, तुमकां जाय तशें जातले. काही लोक काँग्रेसचे प्रचार करतात तो जिखले उपरांत बीजेपीन जॉईन जातलो मरे. अरे बीजेपीन बीन जॉईन जावंक जाय जाल्यार हांव इंडिपेंडंट कित्याक रावतलो जाल्यार. इंडिपेंडंट म्हणजे कितें तांकां अजून पर्यंत खबर ना ते कितें उलयतात. ते सादो मनीस मेळ्ळो करून तांकां पिशेन काडपाक सोदतात. आतां म्हटलें तिणी म्हटल्यार तशें 1,500 रुपया बंद करता. म्हाका एक सांगात, जेन्ना मुख्यमंत्री हांगासलो आसलो तेका तुमी उडयल्यात, तेन्ना मतां मारतना भियोंक ना हे बंद जातलें म्हणून. तेन्ना जिखले उपरांत तूं ऑपोजिशनान उरलेलो, तेन्ना खंय 2,000 बंद जाल्ले तुमचे, तेन्ना जावपूच ना बंद. मागीर आतां तुमी म्हाका मतां मारले जाल्यार बंद जातले. बरें हेंचो सरकार तरी खंय आहा स्थिर, सरकारूय स्थिर ना. बरोबर सरकार आहा सारको केन्ना पडत तोय सांगूंक येवचो ना. लास्टाक सरकार घडयतले अपक्ष आनी रिजनल पार्टी, जे लोकल पार्टीज आहा आनी अपक्ष जे धरयतले तेच सरकार जातले. हेंचो सरकार कितले दीस उरतलो तोय खबर ना हांकां. तो लक्षात घेयात, हे दोनूय पार्टी आहा ते मिलाप जाल्ले आहात, आनी हे फक्त कांय ना म्हाका उडोवपाक सोदना, हे तुमकां उडोवंक सोदतात. कित्याक तुमी एकठांय जाल्ले आहात, पोट देणकी तुमी भायर सरले आहात. एक इतिहास घडोवपाक आयज मेरेन सगळेच म्हणटात कित्याक अपक्ष केन्ना येवंक ना. अरे बाबा अपक्ष रावपूच ना येतलो कसो. हे फावट रावलो मरे, हे फावट रावलो आनी सगळी जनता वांगडा. आमकां